सगळीं उबी रावया. Immanuel, Immanuel, आमचे मोदें देवून तुवें. Immanuel, Immanuel, आमचे मोदें देवून तुवें. सोर्गा मारोग दाखय आमकां, इचवात ताकूंक बोल दी आमकां. सोर्गा मारोग दाखय आमकां, इचवात ताकूंक बोल दी आमकां. Immanuel, Immanuel, आमचे मोदें देवून तुवें. Immanuel, Immanuel, आमचे मोदें देवून तुवें. सासना जानवाय घेवन तुवें, सगळें जाग्यार घालूंक तुवें. सासना जानवाय घेवन तुवें, सगळें जाग्यार घालूंक तुवें. Immanuel, Immanuel, आमचे मोदें देवून तुवें. Immanuel, Immanuel, आमचे मोदें देवून तुवें. विदेसांतली आमकां सोडय, पातका पोदवी सासना खारोय. विदेसांतली आमकां सोडय, पातका पोदवी सासना खारोय. Immanuel, Immanuel, आमचे मोदें देवून तुवें. Immanuel, Immanuel, आमचे मोदें देवून तुवें. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र ओत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयच्या मिसाचो विशय ल्हानविकाय आपणावया, सर्गीच्या राज्यांत भितर सरुया. मनशां सैम घेवन आनी कुर्सार मोरो पोरयान जेजू ल्हानवीक खालतो जालो. ल्हानविकायेन जियेवंक तांणी आमकां शिकयलें आनी हो ल्हानविकायेचो मार्ग आपणायतल्यांक देव ऊंच काडटलो म्हूण भासावणी दिली. खरे ल्हानविकाये उद्देशी आमी कोण आनी आमी कोणाचें तें स्पश्ट जाता. क्रिस्ती ल्हानविकाय जावंक जाय बुन्याद आमच्या जिविताची, जी देवाक मानवता. बागयोवन फ्रांसीस शावेरा पोरी आमी ल्हानविकायेंतल्यान स्वर्गीय राज्याक पुरती जावंक देवाची कृपा मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ल्हानविकायेचो गूण आमा सोकल्यांक मागता आसतना ही पवित्र मिसाची भेट केरीत भाशेन जेजूचे बागिवोन तेरेस, Saint Teresa of Jesus church, Canacona ही आमची फिरगोजकारां रोमार करून ही मिसाची भेट भेटयतात तेन्ना आमा सोकल्या पासत आमी मागुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शाव्यराचे विडवणीन देवान आमा सोकल्यांचेर आनी उदीक करून आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आनी पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे पासत आमची असोकतायेचो आनी आमचे चुकीचो ह्या वेळार आमी उगडास करुया. आनीक बॉक्स सोडे मागून सोकली बराबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सोरपोत वेता देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून, तोडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत बागेवो सदांच सांकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती कोरात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklutku, kaklutku. Krista kaklutku, Krista kaklutku, kaklutku. Sumia kaklutku, sumia kaklutku, kaklutku. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताक घेवूंक आमची काळसां जागी कर. ताच्या येड्या वरवीं नितोळ अंतोसकडान तुजी चाकरी करूंक आमी पावू म्हूण मागता. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो कोरोदियो पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांव तो सर्वेस्पोर तुजो देव, तुज्या उजव्या हाताक हांव दोत्तां. हांव तुका सांगता, भिवू नाका, तुका हांव आदार दितलो. जाकोबा किरकोळ किड्या, इस्रायला हीन वळखी किडी, भिवू नाका, तुका हांव आदार दितलो म्हणटा सर्वेस्पोर. आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव तोच तुजो सोडवणदार. पळय, हांव तुका एक दांतरो कोत्तलो, नवो दांतरो, दोट्टी दांत आसलेलो. तूं पोरवोट मोडटलोय आनी फोंडटलोय आनी दोंगराचो पिठो कोत्तलोय. तूं तांकां वारें घालतलोय आनी वारें तांकां लोटून वतलें. वादळ तांकां जोडी मोळी शिपडायतलें, पूण तूं सर्वेस्परा सोवें संतोसतलोय. आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव तोच तुका आनंदभरीत कोत्तलो. गोरीब आनी दोळडिरी मनशां उदक मागतात, पूण थेंबो पर्यान ना. ताणें तांची जीब सुकल्या. हांव सर्वेस्पोर तांचें आयकतलो. हांव इस्रायलाचो देव तांकां सोडचो ना. ओसाद पडलोल्या तोक्षांचेर नदी व्हांवश्यो कोत्तलो आनी शेतांनी जोरी फुटोश्यो कोत्तलो. ओरोणें आसा तें तोळें कोत्तलो आनी सुकी जमीन आसा थंय उदकाच्यो झरी फुट्टल्यो. ओरोण्यांत हांव देवदार रूख लायतलो, तशेंच बाबूल, भेंडी आनी जैतुनाचीं झाडां रानांत लागीं लागीं रोयतलो. सोरू, सोरोळ आनी देवदार अशें सोरेस्पराच्या हातान हें सगळें केलें म्हूण आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव ताणेंच हें रचलां म्हूण सगल्यांक दिसतलें आनी गोमून येतलें. सगळीं चिंतूंक पडटलीं आनी समजूंक पावतलीं. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सोर्वेस्पोर कोनवालो आनी माई मोगाचो. सगळीं म्हणुया, सोर्वेस्पोर कोनवालो आनी माई मोगाचो. देवा म्हज्या राजा, हांव तुजी वोदवी गायतां, सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रोचनाक कितलो माई मोगाचो. जबाब सोर्वेस्वर कोनवालो आनी माई मोगाचो. तुवें रोचल्याय तें सगलें तुका दिनवासूं सोर्वेस्पोरा. तुजें भोक्त तुजें वंदन करूं, तुजें राजवटीची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी पोरगोट करूं. जोबाब सोर्वेस्पोर कोनवालो आनी माई मोगाचो. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्तनी कर्तृत्वां आनी तुजी राजवटीची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज, पिणकेचे पिणकेक तुजी राजपदवी तोखता. जोबाब सोर्वेस्पोर कोनवालो आनी माई मोगाचो. शुभोत्तमानाक सगळीं उबी रावुया. मोलबा दोवा वरी जैतिवंतांक देंवय, पावसा वरी कुपांतलो तो देंवून येवं, उक्ती जावं जमीण आनी उपजू आमकां सोडवणार. सुर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मातेवा पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुवावा विशीं जेजून पोरचेक म्हणून लागलो, बायलांक जल्मल्ल्या भुरग्यां भितर स्नान दातार जुवा परस व्हड दुसरो कोण उपजोवंक ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. तरी पूण सर्गेच्या राज्यांत सगल्यां परस ल्हान तो ताचे वोन व्हड. स्नान दातार जुवांव आयलो तेन्ना ते आयज पर्यान सर्गेच्या राज नेट भोगता आनी बोल करतात ती तें जबून घेतात. सगल्या प्रवाद्याचो आनी समर्थीचो निरोप जुवांव हे पर्यान चलतलो. आनी तुमी हें मात मानून घेतल्यात जाल्यार येवचो आसलो एलिजा तो होच. आयकूंक कान आसलेल्यात तांणी तें आयकुचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणे तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, आमी जाणा एब्राहम लिंकन हो एक फामाद अमेरिकेचो प्रेजिडंट एब्राहम लिंकन. आनी तो प्रेजिडंट जालो तेन्ना खंय पयलेच फावटी व्हायट हावजांत खंय आपल्या सगल्या मंत्र्यांक भाशण दिवपाचो आसलो, तांचे लागीं खंय उलोवपाचो आसलो. आनी तेन्ना खंय उलोवपाक गेलो तेन्ना ताचो एक मिनिस्टर, एक मंत्री ताका अशें म्हणूंक लागलो खंय, एब्राहम लिंकन पडे तुजो बापूय जावन आसा एक चामार, your father is a cobbler, तुजो बापूय जावन आसा मोचे शिंवपी. किरीत भाशेन म्हज्या कुटुंबाचे म्हजे फामिलीचे तुजो पाय मोचे शिंवता. आनी हें म्हणून फुडें खंय सगलो लोक जो आसलेलो, सगले जे मंत्री आसलेले, अधिकारी आसलेले ते खंय आसूंक लागले. आनी एके भाशेन एब्राहम लिंकन ह्या प्रेजिडेंटाक अपमान करूंक लागले. आनी तेन्ना खंय हो एब्राहम लिंकन प्रेजिडेंट अशें म्हणटा, पळय म्हजो बापूय जावन आसा मोचे शिंवपी, हें म्हाका बरी खबर आसा. आनी ह्या बापायचो पूत कसो म्हाका व्हड अभिमान भोगता. I am a proud son of a cobbler. म्हजो बापूय मोचे शिंवता हाचो म्हाका व्हड अभिमान भोगता, म्हाका गर्व आसा हे म्हज्या बापायचें. आनी हूंय ताच्या उपरांत म्हणटा, पळय म्हज्या बापायन जरी तर तुजे मोचे सारके शिवंक ना ओ तुजे फामिलीचे मोचे सारके शिवंक ना जाल्यार म्हजे लागीं दी, हांवूय एक बरो मोचे शिंवपी. Give me your shoes, तुजे मोचे म्हाका दी, हांव तुका बरे मोचे शिंवून दिता. मोगा लिस्तानो, आयचो विशय आमकां सांगता ल्हानविकाय मनशाक सोर्ग बसयता. स्वर्गार वचूंक जाय जाल्यार ल्हानवीक जावंक आयचो विशय आमकां आपयता. आयच्या वाचपांनी आमी तर भितर सरल्यार आमी आयकलां जेजू म्हणटा जुआंव बातिस्ता परस अदीक आनी कोणूच म्हत्वाचो आजून पासून ह्या संवसारांत जल्मूंक ना. आनी कित्याक म्हणटा काय जेजू? जेजू म्हणटा कित्याक जुआंव बातिस्त आपल्याकूच ल्हान करतालो. जायतो लोक जुआंव बातिस्ता लागीं येतालो आनी म्हणटालो, पडे आमी आतां सोडवणदाराक रावता, we are waiting for the Messiah. हो सोडवणदार तूं काय? परत परत येवन ताचे लागीं विचारताले. आनी तेन्ना जुआंव बातिस्त तांकां म्हणटालो, सोडवणदार राव न्हय, सोडवणदार येवचो आसा, म्हज्या फाटल्यान येतलो आनी ताच्या पांयाच्यो व्हाणाच्यो वादी सोडूंक हांव पुरतो न्हय, I am not वर्ती. सोडवणदाराच्या व्हाणाच्यो वादी सोडूंक हांव पुरतो न्हय, इतलो कालतो जातालो. आनी ताका लागून जेजू म्हणटा, आयज वाचपात सगल्या परस व्हरतो ह्या संवसारांत जल्मल्लो आसा तो म्हणल्यार जुआंव बातिस्त. तर मोगाल दिसता न्हय, हें सगळें आयकून आयज आमी आमच्या जिविताक कितें घेतल्यो काय? फकत दोन वस्तू तुमच्या मुखार दवरता. फकत दोन वस्तू आयज आमी गोठ मनांत दवरया. पयलें म्हणल्यार आमी जाणा एक बागयोंत आसा, ताचें नांव सेंट अगास्टन, बागयोंत सांत आगुस्तीन. सेंट अगस्टना लागीं खंय एकलो मनीस सदांच विचारतालो, what is the requirement to go to heaven? स्वर्गार वेतलो जाल्यार म्हाका कितें जाय? What is the requirement to go to heaven? स्वर्गार वेतलो जाल्यार म्हाका कितें जाय? आनी जितलेय पावटी विचारतालो तितलेय पावटी खंय बागयोंत आगुस्तीन त्या मनशाक म्हणटालो, खालती जा, लीव अ हंबल लायफ, खालती जा. जितले पावटी खंय विचारतालो तितले पावटी खंय सदांच म्हणटालो, खालती जा, परत परत खालती जा. एकूच जबाब दितालो, बी हंबल, खालती जा. आनी जितलेय पावटी तूं खालती जाता तितलेय पावटी तूं स्वर्गार वचपाचो आवंडो, स्वर्गार वचपाची वाट दवरता. हो पयली गोट आमच्या मनांत दवरया. दुसरें म्हणल्यार म्हाका दिसता तो थोडे म्हयने फाटीं हांव सिमनारीत म्हजें शिकप करतालो, यादनीक जावपाचें शिकप करतालो. आनी थंयसर सिमनारीत एक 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 बागयोंत पाद्री आसलेलो, जाणटो पाद्री, जाणवायेन भरलेलो पाद्री. आनी तो आमकां सिमनारिस्तांक, जे कोण पाद्री जावपाक शिकतात, आकार निकतात, तांकां सदांच म्हणटालो, तुका पाद्री जावंक जाय, बरो पाद्री जावंक जाय जाल्यार सदांच खालती पाद्री जाव, बी अ हंबल प्रिस्ट, खालती पाद्री जाव, ल्हानवीक उतराचो, थोड्या उतराचो खालती पाद्री जाव. कित्याक खालती पाद्री आमकां सगल्यांक आवडटा. खालती पाद्रीचो केरीत भाशेन पोरसाय मोग करता आनी देवूय मोग करता. आनी उपरांत म्हणटालो, गोरवाक आनी देवाक पडना, गोरवाक आनी देवाक पडना. कित्याक गोरवान भरलेलो मनीस सदांच आपलेंच चिंता. गोरवान भरलेलो मनीस सदांच म्हणटा, म्हाका देवाची गरज ना, why do I need God, म्हाका देवाची कित्याक गरज? पूण दुसऱ्या वतान खालतो मनीस सदांच देवाचेर पातयेता, म्हाका देवाची गरज, देव करता ती वाट, देवा विणें म्हज्यान कांयच करूंक जायना. तर मोगाल दिसता ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना आयच्या मिसाचो संदेश एकूच आमकां, खालती जावया, let us humble ourselves, खालती जावया. आनी खालती जाल्या उपरांत स्वर्गार आमी आमकां जागो तयार करतले. ही चिंतना मनान धरून ह्या मिसांत भक्तीन आमी वांटो घेवया. देव सुकली उबी रावया. देव आमचो मोगाळ बाप, ह्या वेळार त्याच मोगाळ बापाशी आमच्यो गरजो आनी आमची मागणी बापाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताचे बरे देखी वरवीं शुभ वर्तमानाचे परगटणार संवसाराच्या शिमा पर्यंत जावंक बापा लागीं मागोया. दोया बापा आमचे मागणे I, आमचे मागणे I बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी सृश्टी आनी समाजा पासत हुस्क्यान वावरूंक आनी गरज तितल्याकूय गरजेच्यो सवलती दिवंक बापा लागीं मागुया. दोया बापा आमचे मागणे I, आमचे मागणे I बापा. गोराब्याच्या वडिलांनी आपल्या गोच्याक ल्हानविकायेची देख जावन तांकां समाजांत ल्हानविकायेन जिवंक शिकोवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे I, आमचे मागणे I बापा. ह्या पवित्र जाग्यार एकठांय जालोल्यांनी सोर्गीचें राज मनांत दवरून ल्हानविकायेच्यो कोन्यांनी आपलें जिवीत जिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे I, आमचे मागणे I बापा. भोव मोगाळ बापा, तुजे मुखार दवरल्यान ती मागणी कालतिकायेन मानून घे. तुजे कुशी पोरमोणे आनी आमच्या गरजां पोरमोणे ती आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. तिणी आमची पेटोवंक हाडटा, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मनां तूं कोरपिता, स्विकार कर म्हूण रांदून मागता. गोवा उंडो आत्रार हाडटा, ताका चोरू समोर पिता, आमचें सुख दुख सोरबेटोयता, मानून घे म्हूण विनोद करता. आमचो उंडो बदलतलो, जेजूची कूड तो जातलो, आमकां परतून तो मेळटलो, जेजू आमचे काळजांतलो. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्ख्या पवित्र सभेच्या बापाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देडी एकठांय करून आमी तुका वोपून दिता, ती तूं दोयीन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी कोरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं सासनाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. सुर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोतवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारोणाचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें भासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां बगूंक मेळटलें. देखून आतां देव दुतां बरोबर आनी सोर्गीच्या सोर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, उंच स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचे बोगसोडे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतली, हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गूट पोरगोटोया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी सोमोरमता, सोम्या जेजू तुझे पुनर्जीवन पण परगटा, सोम्या जेजू तुझ्या येण्या आमी ओत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडा रगत शेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितोमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योत बापा, फिलीप मेरी आनी सिमाव फर्नांडीस आमच्या गौडी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणाची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्ता तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्म दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भोगता बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोरबंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवडणाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलोलें प्रार्थन सगलीं धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गा जाता तशी संवसार आसा. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तान्नेर पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येड्याक आमी बरो वाशा नोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक आसपोटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमची सवे आसूं. तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबा भयणीनो, कातोलीक धर्मान जांणी बावतिज्माचो संस्कार घेतला फक्त तांणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातलिक धर्मामध्ये जांणी बाप्तिज्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है, वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Shimonan चिकोन गोरीब कोरेच बागी. कुशीमोनान चिकोन गोरीब कोरेच बागी. सोर्गीचे राज कोरेस्ताचे, कोरेस्ताचे. कुशीमोनान चिकोन गोरीब कोरेच बागी. कुशीमोनान चिकोन गोरीब कोरेच बागी. कालसान चिकोन दुलोब काबी कोरेच बागी. Ritveće najskore stanče, ore stanče, kušimona, čikon gori. कुशी मोनान चिकोण गोरीब कोरेच बागी कालसांची कोण मोवाल तोया कोरेच बागी तांकां दोया कोरेच मेळटा कोरेच मेळटा कुशी मोनान चिकोण गोरीब कोरेच बागी खुशी मोनान चिकोण गोरीब कोरेच बागी सगल्यांक चिकोण शांती करता कोरेच बागी देवा भुरगीं कोरेच म्हणची कोरेच म्हणची खुशी मोनान चिकोण गोरीब कोरेच बागी खुशी मोनान चिकोण गोरीब कोरेच बागी. मोगाळ भावा भयणीनो, जिव्या जेजूक ह्या वेळार आमी शेवला. जोण एकल्याक आमकां तो कुरपेन भरता, दिसा दिसपट्ट्या आमच्या कोश्टा त्रासांक फुडो करूंक आमकां धीर आनी आदार दिता. ह्या सगल्या बरेपणा खातीर ओगेपणान आमी ताका दिनवास दिवया. सगळे आमी उबे रावया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासनाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारान उतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सोर्गीच्या वस्तूचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्याक लुबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोळ आमा सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता, तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूची नावी. सगळे आमी बसुया. बाबा भयणीनो, आयज मिसाची भेट समोरमलोल्या फादर सुकुरो कोलासो तशेंच प्रवचन करतल्या फादर रायन डिसुजा तांकां तशेंच काणकोणच्या आमच्या फिरगोजकारांक आमचे दिनवास. आमचे दिनवास ह्या सोह बलिदानान वांटो घेतल्या याज्ञीक भावांक, तशेंच आमचे खेरीत दिनवास आमच्या गायन पंगोडाक. ह्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे परी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चें मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. कुमसाराचें पेंडोल तुमचे दावे वाटेन आसा. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. फाल्यां मड्रास मैलापूरचो आर्चबिस्प भोवमानेस्त जॉर्ज एंटनी सामी दनपारां 12:15 इंग्लीश भाशेन जातल्या मिसाचेर मुखेल येजमानपण चलयतलो. Tomorrow most reverend George Antony Samy, the Archbishop of Madras and Mylapore, will preside over the 12:15 p.m. Mass in English. देसेंब्राचे 14वे दनपारां 12:15 तमीळ भाशेन मीस आसतलें. On the 14th of December there will be mass in Tamil at 12:15 p.m. ह्या दिसांनी एक्सपोजिशनाच्या मिसांक वापरतल्या सेवा धर्माच्यो पुस्तिका कोणाकूय जाय जाल्यार आमच्या बाजिलिकाच्या लिटर्जी डेस्का फाटल्यान वा बाजिलिकाच्या कंट्रोल रुमान थावन त्यो तुमी घेवच्यो. ताचें मोल 20 रुपया. शेवटाच्या आशिर्वादाक सगळे आमी उबी रावया. सुर्विस्पो तुमची सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सूर पुतवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या गोराब्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागियोन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर. बागियोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. तुज्यो खासगी गरजो ह्या वेळार बापाक तूं उबार. आमचे होत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक फाकांटाव. आमेन. San Francisco Xavera, तुझी कुडू गोया शारा, तू जेजूच्या सैनिका, सदां सोयतिवंत कोर म्हाका. तू जेजूच्या सैनिका, सदां सोयतिवंत कोर म्हाका. San Francisco Xavera, तुझी कुडू गोया शारा, तू जेजूच्या सैनिका, सदां सोयतिवंत कोर म्हाका. तू जेजूच्या सैनिका, सदां सोयतिवंत कोर म्हाका. बाबा भयणी.